मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय जिवंत देव, जिवो देव, सर पदवेदार देव. भोव मोगाळा बाप्पा, जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुजी वळख तुवें आमकां दिवन त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तुका आमी अब्बा बाप्पा म्हणून उलो मारूंक तूं आमकां कृपा दिताय. तुवें आमकां योग्य केलाय. तुवें आमकां तुजी भुरगीं जावन जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां योग्य केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, आवयच्या गर्भांत रसच्या पयलेंच तुवें आमकां विंचलाय. संवसाराचे स्थापणे आदींच जेजू क्रिस्ता थंय तुवें आमकां विंचलाय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमकां तुवें तुज्या सारक्याची आनी तुज्या सुरूपाची जावन तुवें आमकां रचलाय. आमचे कुडीचे सारके विविध आसा, पूण आमचे भितर आसले सैंब जावन आसा तुज्या सारक्याचे आनी तुज्या सुरूपाचे. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी कशे आसल्यार तूं आमकां वळखताय. आमी खंयच्या गांवांत आसल्यार तूं आमकां वळखताय. आमी कितें केल्यार सगळें तुका कळीत जाता, कित्याक आमचे तें तुजे सारकें आनी स्वरूप आसा. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं आमचो वर्तो मोग करताय. तुवें आमकां पातकांतले सोडयलाय. तुवें आमकां गुलामपणांतले सोडयलाय. तुवें आमकां जेजू क्रिस्ता थंय आशिर्वाद दिवन तुवें आमकां उत्तम परजा जावन एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें आमकां विंचून काडलाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ भोव मोगाळा बाप्पा, तुजे उतर आमी नियाळ करूंक वेता आसतना तुज्या उतरा मुखांतर तुजी जाणवाय, तुजी गिन्यान आमच्या आत्म्याक तूं लाभय. आमचे आत्मीक खाण तूं उगड. अशें त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन आमी ह्या संवसारांत धैर्यान तुजी भुरगीं जावन जिवंक तूं आमकां आनीक चड उर्बेवंत कर. तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आमी खंयसर आसल्यार आमकां राखोंक सांबाळूंक तुवें नेमलाय. त्याच देवदूतांक आमकां तूं धाड. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. जेजूस जावन आसा वाट आनी जेजूस जावन आसा सत आनी जेजूस जावन आसा जिवीत. ह्या वाटेन चलोवंक कुशी व्हरतल्या आनी ह्या वाटेन चलो नासलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. देव म्हणलो आसा गे. आज जायत्यांक म्हणजे कश्ट येता आसतना, संवसारांत घडची घडिता पळयता आसतना, आमी सगळ्यान पळयता आसतना देव म्हणलो आसा गी म्हणलें सवाल आमकां येता. देव म्हणलो आसा जाल्यार तो कितें करनासा? देखून हांगासर आसलेले आमी त्या देवाक जायते फावटी नेंगी आमी दुरसां हांव जाल्यार चिंता कित्या खातीर देव म्हळ्यार ह्या वायट मनशांक, ह्या खोट्या संवसाराक सोंसून आसा. देखून ह्या संवसारांत देव म्हणले जायते आसात नेंगी, एक न्हय जायते देव आसात. मनशांनी केल्ले देव, धर्मान केल्ले देव आनी नाना रितीचे देव आसात. थोड्या मनशांनी थोड्या पात्रांक देव केला, थोड्यांनी रुखाक देव केला, थोड्यांनी इगर्जेक देव केला आनी थोड्यांनी मुर्तीक देव केला. अशे नाना रितीचे मनशांनी केल्ले देव, आमच्या कल्पनाचे देव, आमच्या चिंतपाचे देव, आमच्या अभिप्रायाचे देव आसात गिनांत? आसात. ते नातले जाल्यार आज एकलोच देव म्हणून सगळो लोक वळखतो की ना? वळखतो. एकलोच समी, एकलोच जेजू म्हणून सगळो संवसार, सगळो लोक वळखतो आसलो. देखून आज आमी म्हणजे जायते फावटी आमी येता देवाचे उतर आयकोंक, पूण आमी आयलेल्या वेळार आमच्या मतींत एक चिंता पासता. म्हळ्यार म्हजे गरजो घेवन हांव येता. म्हळ्यार म्हाका असली पिडा आसा, ती पिडा गूण केल्यार हो खरो देव, हो निजायकी वळादीक देव, हो बरो देव म्हजी पिडा गूण करिना जाल्यार हो देवच न्हय. असले चिंताप घेवन थोडो लोक आसा ह्या संवसारांत. म्हणजे गरजां खातीर आयलेल्या वेळार तो तांकां परिहार केल्यार तो खरो देव म्हणून थोडो लोक चिंता. पूण निजायकी आमकां आमच्या विशयांत येवजण घालचो, आमकां सारक्या वाटेन चलोवचो एक खरो देव म्हणलो आसा. देखूनच त्या देवाक वळखत आसतना, त्या खऱ्या निजा देवाक, त्या सोम्याक, त्या जेजूक आमी वळखल्या वेळार मात्र आमकां समजता
म्हणजे आमचे म्हणले कांयच ना. आम्ही संवसाराक येता आसतना खाली येतानी आमी आयिल्ल्या आनी संवसार सोडून वेता आसतना खाली येतानी आमी फाटी वेतल्या म्हणून आमकां कळीत जाता. देखूनच आदल्या फावटी साक्ष दितना ह्या भावान नित्यानंदान हांगासर दिंबे घालून हात उबारून साक्ष दिवन म्हणजे त्या देवाक हांव वळखला, त्या जेजूक हांव वळखला, तो देव कोण म्हण म्हाका कळीत जाला म्हण. आतां हांव रुखाक पत्राक खंयच्याक आराधन करिना, केवळ एका निजा देवाक त्या जेजूक मात्र आराधन करता म्हण हांगासर हात उबारून साक्ष दिल्ली. आनी सांगिल्लें पयलें म्हाका कळीत नासलें, हे म्हजें, ही मनशां म्हजीं म्हण हांव चिंतून नासलो, पूण जेजूक वळखले उपरांत सगळें ताचें, म्हजें म्हणलें कांयच ना. देखूनच आज त्या खऱ्या देवाक आमी वळखत आसतना मात्र आमकां समजता आमचें जिवीत ताचें देणें, आमचें म्हणलें ह्या संवसारांत कांयच ना. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता संवसारांत जायते देव आसात. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवस्वर 8 ओळ 5 आनी 6. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले जाय आसात. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले एक न्हय, जायते वस्तू आसात. आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात तरी तसले सोमी आनी तसले देव जायते आसात तरी आमकां आसा एकच देव. आमकां आसा कितलो देव? एकच देव. आमकां आसोंक जाय एकच देव, बाप. ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात. ताचे तावन सर वस्तू म्हणजे सगळी सृष्टी आयल्या. त्या देवा बापा तावन सगळी सृष्टी आयल्या. आज आमी सृष्टी पळयल्यार नेंगी सृष्टी, सगळी सृष्टी आयल्या. दर्यो त्या सरस्परा देवा तावन आयला, आनी दोंगर, न्हंयो, बांयो, सगळो संवसार, रूख, झाडां, मनजाती सकड सगळे मनशां कोळू सगळी सृष्टी ताचे तावन आयल्या. आमी थोडे फावटी दर्या तडीर पुरा पळयल्यार थोडी सुकणी गुंप जावन उबोन वेतात, सांगातास वेतात, नेंगी कितले बरें करून वेतात. थोडी सुकणी या थोडे पारवे या थोडी म्हणजे वगट्ट जावन एकवटान वेतात, सांगातास वेतात. सांगात वेता आसतना ती सोबाय कितली म्हळ्यार सगळी सृष्टी ताचे तावन उत्पन्न जाल्या. आनी तांकां आत्मण आसा जाल्यार, जीव आसा जाल्यार तांकां तो एक मोग म्हणजे तो एक गिन्यान देवान तांकां दिल्या. देखून मुखार आनी ताचेशी आमी वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. ताचे मुखांत्र सर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमी जियेताव. आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू. आमकां आसा कितले सोमी? एकलोच. जायते सोमी आसूंक नजो. जायते सोमी आसा जाल्यार आमी जिवंक जायना. काल आमी आयकलां देवाचें उतार आमी आयकलां. काल दोन दोनीन पांय दवरल्यार नेंगी म्हणजे उदकांत पडचें, हे आमचो पांय मोडचे आनी कितें जाता. देखून आमकां आसा एकलोच सोमी, एकलोच देव, एकलोच सोमी, एकलोच आनी ताचे तावनूच सर उत्पन्न जालां. ताचे तावन सगळें उत्पन्न जालां. आमकां आसा संवसारांत जायते देव आसात, मनशांनी केले देव आसात, पूण आमकां आसा एकलोच देव, आमकां आसा एकलोच सोमी. ताचे तावन आमकां जीव आयला. ताचे तावन ह्या सगळ्या सृश्टेक देवान रचलां, त्या सोमया तावन. देखूनच आज आमच्या देशांत नेंगी आमचो देश म्हणटा आमी, पूण निजाय की आमच्या देशाचें नांव, आमच्या इंडियाचें नांव पवित्र पुस्तकांत आसा की ना? आसा. पवित्र पुस्तकांत आमच्या इंडिया म्हणलें नांव, आमच्या देशाचें नांव आसा. एस्तेराचो बूक आवस्वर 1 आनी ओळ 1. एस्तेर चॅप्टर 1 वर्स 1. हे अहासूएरासच्या काळार घडले. हे अहासूएरासाच्या काळार घडलें. इंडिया तावन इथिओपिया पर्यंत. इंडिया तावन इथिओपिया पर्यंत 127 प्रांताचेर राजवटकी चलयतलो तो अहासूएस होसतो. इंडिया तावन इथिओपिया पर्यंत राजवटकी चलयतलो होसतो राय. 127 127 राष्ट्रांचेर अधिकार आसलेलो होसतो राय इंडिया तावन सुरू करन म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत ह्या नांवाचो उल्लेख आसा की ना? आसा.
पवित्र पुस्तकांत बरयला ही सुवार्ता म्हणजे आमी चिंतूंक जायना आमकां देव विसराला या आमचो देवाक उगडा आसना आमच्या राष्ट्राचें नांव पवित्र पुस्तकांत आसा देखूनच पळया सगळो देश आज आमचो निंगी जावं पुरो जायते देव मनशांनी केल्यात पूण आमकां आसा एकलोच देव एकलोच सोमी आनी ताचे तावण सगळें रचण जालां ताचे तावण सगळें उत्पन्न जालां ताणें सगळें केलां देखूनच हांगासर आमी येता आसतना निंगी त्या देवाक आमी वळखोंक येजय त्या जेजूक आमी वळखोंक येजय हे जावन आसा खरें जिवीत त्या जेजूक वळखल्यार त्या देवाक आमी वळखल्यार निजायकी आमी ह्या संवसारांत आमी जियेतले हांव कितें घडल्यार आमच्यान जियोंक जातलें देखूनच आज सुवार्थेचो उजवाड कितें जाला गी म्हळ्यार सुवार्थेंत आसलो उजवाड मेलनातल्या बरी हो उजवाड मेलोंक नजो ही जेजूची वळख मेलोंक नजो म्हणून सैतान कितें करता नाना रितीनी तो लोकांची मनां कुड्डी करता केदाला कुड्डी करता ताचें उत्तर आयकणातले बरी करता ताची वळख मेलनातले बरी करता देखून सांगासर पळया नेंगी स्तुती गायतना गितां गायतना आमी निजायकी आमचे ते उर्बा येता उर्बा नातलेले ते उर्बा येता ताळयो पेटी नातले सैत ताळयो पेटतात हात उबारी नातले सैत हात बरेंगण उबारतात पूण देवाचे उतार सुरू जाले म्हणटाना नेंगी खंय नातली न्हीद खंय नातली जेम येता हे पुरा कशें जाता गे म्हळ्यार तो सैतान सुवार्थ आयकोंक नजो सुवार्थेंत आसलो उजवाड मेलोंक नजो आमी केवळ एक बैलान मात्र आमी कर्ण जियेजे म्हूण तो ताचें योजन करता कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वोळ 3 आनी 4 2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4 आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपल्ली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपल्ली आसा आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक सकडांक न्ही हांगासर असले जायते जाणांक उर्बेण आसात उर्बेण येतात वेळार येतात रितीर सुरू जावचे पयलेच येतात उर्बेण येतात आयकतल्यांक ती दांपलेली ना कोणाक म्हळ्यार थोड्यांक आयकूंक नाका तांकां दांपलेली आसा सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात सुवार्थेंत असलो उजवाड तांणी पळय नये म्हळ्यार तो उजवाड मेलोंक नजो ती गिन्यान आमकां मेलोंक नजो ती समजून आमकां मेलोंक नजो म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां अविश्वासी मनां पयलेंत विश्वास ना ती मनां कुरडी केल्यांत आमची दिश्ट बरी आसा नेंगी आमकां दिश्ट बरें दिसता सारकें दिसता पूण आमचे आत्मीक दिश्ट ताणें आत्मीक खाण ताणें कितें केल्यात बंद केल्यात सुवार्थेंत असलो उजवाड पळय नये म्हणून तो उजवाड आमी पळयल्यार तो उजवाड आमी जोडल्यार आमी जियेता आमी खंय आसल्यार जियेता तें ताका कळीत आसा देखून मुखार हाचे वरवीं देवाचेच सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या पर्जलान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनांत हाचे वरवीं देवाची महिमा क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या पर्जलांत परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनांत देखून पळोवंक तांच्यान जायना नेंगी ती महिमा पळोवंक जायना सुवार्थेंत आसा महिमा दोळे दंपल्या वेळार महिमा नात सुवार्थ आयकत आसतना महिमा आसात म्हळ्यार ती उतर आयकत आसतना ताची महिमा ताची सकत ताची गिन्यान ताची समजून आमकां मेळटा आमी जावं पुरो मागणें करता मागणें आमी करी जाय दोळे दांपून करी जाय पूण उतार आयकत आसतना नेंगी क्रिस्ताची महिमा आमचे थंय ताची महिमा ताची सकत आमकां कळीत जाता म्हणजे आमी कशें ताका आनीकी चड लागीं जाय कशें ताका आनीकी चड म्हणटा तें जिवीत आमी जिये जाय हें आमकां कळीत जाता देखूनच आज आमी ताका म्हणटा तें जिवीत आमी जियोंक आमी शकता जाल्यार ही सुवार्ता मात्र कारण दुसरें खंयचेंय कारण ना देखून ताणें मोना कुड्डी केल्यात तो मोना कुड्डी करता देखून आमी एक देवाचे उतर आयकत आसतना न्ही आमकां एक झूज आसा आमी एक झुजांत आमी आसता म्हळ्यार आत्मीक रितीन तें झुजू तलवार हातेरांक आयनात पूण आत्मीक रितीन आमी एका झुजांत आमी हांगासर आसता तें आयकणातल्या बरी तें सारकें परगट जायनातल्या बरी तें कळीत जायनातल्या बरी एक सकत झुजोन आसता त्या वेळार आमी नेंगी उर्बेन उमेदीन आसतना
त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागताना, ते उतार आमी सत म्हणटा आसतना ते उतार आमचे ते सत जाता. देखूनच पळया, जेजून सयत सांगलें, म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. जुआंवसो वांजेल अवस्वर 10 ओळ 20 आनी 7 तावणू 20 आनी 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27-28. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. आमी कोणाचे? आमी कोणाची? आमी जेजूची. जेजूची जाल्यार आमी जेजूचो ताळो आमी आयकता. देखून हांगासर बकरे म्हूण सांगला न्ही, बकरे गवल्याचो ताळो आयकतात. देखून देवाची भुरगीं देवाचो ताळो, जेजूचो ताळो आयकतात. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता. तात्कालीक जिवीत न्हय, ह्या संवसाराचे नाश जावचे जिवीत न्हय, थोड्या वर्सांचे जिवीत न्हय, बगर सासणीक जिवीत हांव तुमकां दिता. ही सुवार्थ म्हळ्यार सासणीक जिवीत, तात्कालीक न्हय. देखूनच हे उतार आमी आयकत आसतना न्ही एक वर्ते जिवीत आमकां राखून आसा. संवसारांत आमी कशी आसूंक पुरो, जावं पुरो थोड्यांक दुबळे काय आसूंक पुरो, थोड्यांक पिडा आसूंक पुरो, थोड्यांक कश्ट आसूंक पुरो, थोड्यांक कितले मागणे केल्यार बरेंपण जायना जावं पुरो, पूण ह्या जेजूक सत मांडल्यार संवसारी जिवीत उपरांत सासणीक जिवीत आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. 28 परत्यान आमी आयकुया. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता, हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे नात. आनी ते केदींच नाश जावचे नात. म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचे ना. म्हज्या हातांतले तांकां वोड काडूंक कोणाय वरवीं जावचे ना, खंयच्याय सक्तेक जावचे ना. म्हज्या हातांतले वोड काडूंक जावचे ना, म्हज्या हातांत पडलेल्यांक कोणें नाश करूंक जावचे ना. देखून जेजूक आयकतल्यांक, ताका वळखतल्यांक कोणें नाश करूंक जायना. सैतान इल्लो ताळण्यो हाडता वय, नडता वय, आयकणांतले बरी करता वय, म्हणजे देवातान पयस करूंक पळयता वय, पूण जेजूक वळखल्यांक नाश करूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. देखून आमी जेजूक हांगासर आयकत आसतना, ताका वळखत आसतना आमी नाश जातली न्हय, आमी मातयेक वेतेली न्हय, आमी फोंडाक वेतेली न्हय, आमी सर्गाक वेतेली. आमी देवा सांगता सदांकाल आमी जियेतली आमी जावन आसाव. देखून ह्या तात्कालीक जिविता विशांत आमी चड कंत करची गरज ना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आमी शांत जाय. आमी उसांबळ जाल्यार न्ही आमकां कांय कळीत जायना. उसांबळ जाल्यार हांवें मोगलें कित्याक मेलो ना, हांवें इतले रितीर केली कित्याक म्हाका बरेंपण जावना म्हणून आमी उसांबळ जाल्यार जायना. आमी शांत रावल्यार, शांतपणान ताचे सांगात आमी आसल्यार, ताका वळखूंक आमी पळयल्यार ताचो आदार आमकां लाभता. किर्तन 40 आनी 6 आनी 10. Psalm 46 verse 10. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वेर सर्वश्रेष्ठ. शांत रावा, हांव देव म्हूण वळखून घेया. उसांबळ जावची गरज ना. देखून आमी शांत रावा जाय आनी हांव देव म्हणून वळखून घेया म्हणटा देवाचे उतार. देखून आमी शांत रावल्यार न्ही हांगासर आमी बसून आसा, ताचे उतार आयकोवच्या वेळार न्ही आमी शांतपणान कितेंय राटावाली आसल्यार, कितेंय कंत आसल्यार, कितेंय घडलां जाल्यार तें पुरो विसरून हांगासर हांव जेजूक हांव आयकोंक आयला. ताका हांव आयकता, तो सगळें सारकें करता म्हणून त्या विश्वासान ताचेर भावार्थ दवरून आमी शांत रावल्यार सगळ्या आमच्या गरजांत तो आमकां आदार दिवंक येता. मनीस सांगूंक पुरो तुका आदार ना म्हणून, पूण त्या जेजूचेर भावार्थ दवरता आसतना, त्या देवाचेर भावार्थ दवरता आसतना आमी शांत रावल्या वेळार तो आमच्या आदाराक आसा, सदांच आसा. सदांच हर एका वेळार तो आदार दिवंक आसा. देखून आमी शांत रावची गरज. आज मनीस शांत ना न्ही, बिजी. सकाळी जावन सांज पर्यंत बिजी. ते मोबायल, ते व्हॉट्सअप, ते म्हणजे तातूंतच आसता. उलोवंक सयत वेळ आसना. तशें आसल्यार कशें आमी देवाचो आदार जोडूंक जाता? साध्यच ना. देखूनच पळया, पयलींच्या काळार पुरा न्ही उलोवंक वेळ आसतलो, जेवंक वेळ आसतलो, म्हळ्यार
एक संबंध बरो आसलो, पूण आतां कितें जालां, त्या मोबायला संगी संबंध जावन आज वेळ ना. मनीस उसांबळू, बैलांड शांत दिसल्यार नेंगी मोती भितर उसांबळू, काळजांत उसांबळू, देखून मागणें करूंक जायना. देखूनच पळय आज देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, आमी देवाच्या हातांत पडा जाय, खऱ्या निजा देवाच्या हातांत पडा जाय. खरो देव कोण ताका आमी वळखा जाय, शांत जाय, ताका आमी वळखा जाय. वळखल्यार आमी जिणेंत जिवंक जाता. देखूनच खऱ्या देवाची वळख ह्या संवसाराक घेवन आयलो एकलो. खऱ्या निजा देवाची वळख. तुम्ही देव न्हय जाल्यार आराधन करतात, तुम्ही जाग्यांक आराधन करतात, तुम्ही दोंगराक आराधन करतात. जेजून सामर्याच्या स्त्रियेक सांगले नेंगी, ह्या दोंगराक जावं, त्या गुड्याक जावं, वेची गरज ना. खंयसर तुम्ही आसा थंयसर तुम्ही आराधन करा म्हणून जेजून सांगलें. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, तो देव बदलाना, तो देव सदांच नवो जावन आसा. किर्तन 102 वोळ 20 आनी 7. Psalm 102 verse 27. पूण तूं आसाय तसोच आसतलोय, तुज्या वर्सांक अंत ना. तूं आसाय तसोच आसतलोय, तुज्या वर्सांक अंत ना. देवाच्या वर्सांक देव काबार जाला गे. आतां 2024 वर्स नेंगी देव मुक्ता लागी, ताचे सकत उणी जावन, म्हातारो जावन, अस्कत जावन एका मुल्यार बसला गे देव. जावं पुरो आमी अस्कत जाल्या, जावं पुरो हांगासर आमी नेंगी देवाक वळखणातली जावं पुरो अस्कत जातात. म्हणजे देवातान पयसरलेल्या वेळार मनीस अस्कत जावं पुरो, पूण तो देव अस्कत जावंक ना, अस्कत जावन मुल्याक पडोवंक ना. बगार पयले कसो आसलो, उत्पत्ती ग्रंथांत कसो आसलो, तसोच आजय तो आसा, पळय तो आसा, सदांकाळ तो आसा. वर्सां गेल्यार नेंगी तो सदांच तसोच आसा. देखूनच ह्या देवाक, खऱ्या देवाक, बदलानातलेल्या देवाक आमी वळखा जाय. देखूनच जेजू सयत ह्या संवसाराक आयलेल्या वेळार नेंगी जेजूक जायत्यांनी वळखून घेवंक ना. म्हळ्यार जेजून करची कामां तांणी पळयल्यार ते वळखनात, म्हळ्यार तांकां दुबाव येता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, जेजून नेंगी ह्या संवसारांत आयलेल्या वेळार कितें सगळें केलां. तो देव म्हणून ताणें दाखोवचें तसली वर्ती अजापां विस्मितां करून ताणें लोकां मुखार दाखयल्यान गिनांत. वर्ती अजापां खंयच्याय मनशांनी करिनातली, खंयच्याय प्रवाद्यांनी करिनातली, खंयच्याय व्यक्तीन करिनातली वर्ती अजापां, वर्ती विस्मितां जेजून करून दाखयल्यांत ह्या संवसारांत. दाखयल्यान गिनांत, दाखयल्यांत जायती अजापां. पूण जुवावन सांगलें, हांव अजापा विशयांत हांव बरयना. बागार तुमी चड अजापा विशयांत बरोवंक गेल्यार पवित्र पुस्तक पावसो ना. जेजू विशयांत सांगूंक गेल्यार पवित्र पुस्तक पावसो ना म्हणून जुवावन सांगलें. जेजून जायती अजापां केल्यांत. दर्यो आसलो नेंगी शांत केला, उसांबळ जाल्लो दर्यो. मार्कास वांजेल अवस्वर 4 वोळ 30 आनी 9 40 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 4 वर्स 39 to 40. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायले. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायले आनी दर्याक म्हणलें, चुप राव, थंड जा. दर्याक म्हणलें, चुप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावले आनी सगळे शांत जाले. जड वारें रावलें, तुफान रावलें आनी सगळे शांत जाले. पळया, जेजून शांत केले. उसांबळ जाल्लो दर्यो, वारे वादळ येवन आशिल्ले, वाऱ्या वादळा वरवीं दर्यो सगळो उसांबळ जावन आशिल्लो. जेजून शांत केलो. पळया, जेजू थंय पदवी आशिल्ली, सकत आशिल्ली, बळ आशिल्लें. तो मनशा रुपार आसलो जाल्यार ताणें दर्यो शांत केलो, उसांबळ जाल्लो दर्यो. म्हळ्यार आज नेंगी थोडे जाण अजापां विस्मिता म्हणून आज आयतो लोक म्हणजे अजापा फाटल्यान वेता. पूण आमी अजापां विस्मिता फाटल्यान वेतली जावंक नजो. बगार जेजू फाटल्यान आमी वेतली जाय. नेंगी थोडे जाण जादू करतात. नेंगी जादू करन म्हळ्यार जादू अशें करतात की ते पळयत आसतना, जादू पळयत आसतना ओ कसलो मनीस, कसले जादू हाणें केले म्हणून लोक विस्मीत जाता. थोडे फावटी नेंगी मनशाचे 3 कुडके करन, ह्या मनशाक हांवें 3 कुडके केले, परत्यान हांवें जॉयंट केले म्हणून तसले जादू लेगून करतात.
आणि ते कसले खायच्या लाका म्हळ्यार कसली चतुराई म्हळ्यार निंगी ते मागीर डिटेल्स सांगता आसतना म्हणजे ते सेटिंग पुरो आसा ते सेटिंग करून या जीप कट करचें गी ती परत्यान जॉयंट करचें हे पुरो करून दाखयतात म्हळ्यार जेजून तसली अजापां करुणांत या जादूगारांनी केल्ल्या बरी या मंत्रवादींनी केल्ल्या बरी या सैतानान केल्ल्या बरी तसली अजापां जेजून करुणांत देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता जेजून दर्यो शांत केलो म्हळ्यार तांच्या गरजांत नेंगी तांकां उसांबळ जाल्ल्या वेळार तांकां भिरांत दिसतली त्या जाल्यार दर्यो ताणें शांत केलो वारें वादळ ताणें रावयलें आणि मेल्ल्या लाजाराक नेंगी मरण पावलो लाजार मरण 4 दीस जाल्ले गाण पडल्या म्हूण सांगलें ताका सोडा थंयसर म्हणून थंयसर ताका एका माट्यांत ताका दवरलो थंय तावन भायर काडा म्हणून जेजून सांगून बापा लागीं मागलें बापा साध्य जाल्यार बापा लागीं मागलें म्हणजे बापा तूं केदना जाल्यार म्हाका तूं आयकताय केदें उलो मारल्यार तूं म्हाका आयकताय हांगासर तुज्या पुताक महिमा जावंक आसात देखून ह्या लाजाराक तूं जिवंत कर म्हणून जेजून बापा लागीं मागलें बापान मागणें आयकलें गे ना आयकलें मात्र न्हय जेजून लाजाराक उलो केलो जुआंसो वांजेल आवस्वर 11 वोळू 43 तावन 4 पर्यंत जॉन चॅप्टर 11 वर्स 43-44 इतले म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजारा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली जेजून व्हडल्या ताळ्यान लाजारा भायर ये खंयसर बिलांत रावलाय भायर ये म्हणून बोब मारली मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पांय फळयांनी रेवडायलेले आनी ताचे मुखामोळ लेसान गुटलायलेले जेजू म्हणालो ताका सोडया तो वचूं पळया कसले अजाप मेल्लो लाजार 4 दीस जाल्ले घाण पडली कूड जेजून परत्यान जीव येवच्या बरी खर्न ताका जिवंत केलो परते अजाप जेजून केलें नेंगी आज आमच्या हातांत खंयसर एकलो मेल्लो मनीस जीव जालो जाल्यार नेंगी आमी मागीर व्हडले देव जावंक आसा हांव अजापां करता कळीत आसा की तुमकां हांव अजापां करता म्हणून आमी नांव जोडूंक आसा पण हांगासर पळया जेजू कितली अजापां हांगासर मेल्ल्या लाजाराक ताणें जिवंत केलो देखूनच तसलें अजाप तसलें विस्मीत जेजू तावन जालें आनी एक मेल्ल्या तरणाट्याक नाईन नांवाच्या शारांत थंयसर मेल्लो तरणाटो मातयेक पावंक व्हरतले ताका एकलोच पूत विधवती तिका आसलो एकलोच पूत एकल्याच पुताक जेजू मोर्न वयता आसतना स्टॉप म्हणटा स्टॉप रावा ह्या तरणाट्याक हांव उठयता म्हणून ताका तरणाट्याक तो जेजू जिवंत उठयता लुकास वांजेल आवस्वर 7 वोळू 14 आनी 15 लूक चॅप्टर 7 वर्स 14-15 आनी मुखारसन तुंबाक ताणें हात लायलो मुखारसन तुंबाक ताणें हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावले खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हणलें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ कितें जालें मुखार तवळ मेल्लो उठोन बसलो मेल्लो उठोन बसलो पळया न्हिदोण कशें पळया मनीस उठता तशें सट्ट करून मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो जेजून ताका ताचे आवय आदीन केलो जेजून ताका ताचे आवय आदीन केलो पळया जेजून मेल्ल्या तरणाट्याक जिवंत केलो ताणें म्हळ्यार वर्तें गजाप कोणाय वरवीं जायनातलें सगळ्यांनी सांगलें तिका बुजयलें जावं पुरो आनी तूं दुसरी वाट पळय तरणाटो एकलोच पूत आसलो तुजो मेलो म्हूण सांगलें जावं पुरो पूण जेजून पळया त्या तरणाट्याक जिवंत केलो आनी ताचे आवय आदीन केलो जेजून जिवंत उठयलें लाजाराक जिवंत उठयलें हांगासर ह्या तरणाट्याक जेजून जिवंत उठयलें मेल्ल्या तरणाट्याक जिवंत उठयलें पळया जेजून वर्ती अजापां विस्मितां केल्यांत ह्या संवसारांत ह्या पृथ्वीर मनशाचे दोळे उक्ते करचे खातीर जेजू नेंगी उदकाचेर चलोवन गेला की ना खंयचो तरी मनीस चलोवन वचोंक शकता गी चलोवन वचोंक शकता जाल्यार नेंगी ह्या स्टिमरांची ह्या बोटींची ह्या दोनीची पुरा गरज आसा गी गरज ना जेजू उदकाचेर चलोवन गेला म्हळ्यार ताका पदवी आसा ताका सकत आसा दर्याच्या उदकाचेर ताका सकत आसा
Mateus Evangel avaswar 14 ಓಳು 20 आणि 5. Matthew chapter 14 verse 25. पण त्याची 3 वरां उतरलेली जातीत जेजू उदकाचेर सलोन तांचे सरशी आयलो. जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. धरणीर आमी कशें चलता पळया तशें जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर सोल्लो जेजू, उदकाचेर सोलोन आयलो पळया नेंगी. म्हणजे ताका सखत आसा, ताका पदवी आसा, दर्याच्या उदकाचेर लेगून तो सोलोंक शकता. देखून तो मनशा रुपार आसल्यार तो देव जावन आसलो, खरो देव तो जावन आसलो. देखून तो उदकाचेर चलता. मात्र न्ही लोकांनी सोदून आयिल्ल्या वेळार नेंगी लोक खंयसरी अजापां जातात, खंयसरी कोणी एक बरें आमकां धैर्य दिता, धैर्य दिवचे उतार दिता, या आमकां बरें करता म्हणून कळीच लोक सोदून येता. त्याच प्रमाणे जेजू की लोक जायतो लोक सोदून येतालो. हारी हारीनी लोक सोदून येतालो. लोकांचो जोमो, लोकांची खेट अशें भरतली की जेजू मुखार जागो लेगून पावनातलो. घरा भितर नेंगी पाक्याचे घराचे पाके काडन सयत थोडे फावटी पिडेस्ताक देंवयलेले आसा. जाल्यार जेजूक नेंगी लोकांची बिरमत आसली. आपणाक सोदूंक येते लोकांक थोडे लोक येतलो जावं पुरो आमी जेजूक वळखा जाय. जाक्के वता आसले थोडे नेंगी रुकार सोडून जेजूक तर आमी पळय जाय. तसली आशा घेवन जावं पुरो थोडे लोक येतलो आनी जेजू पळयता लोकांक. आनी लोक फाटल्या जायत्या दिसां तावन म्हजे सांगात आसा, तांकां खावंक ना, जेवंक ना, तांकां भूक लागली आसतली म्हणून जेजू जेवण दिता नेंगी. Mateus Evangel avaswar 14 ಓಳು 17 20 आणि 1 पर्यंत. Matthew chapter 14 verse 17 to 21. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ते ताचे लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांयच ना. आसात म्हणल्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो मात्र आसात एका ल्हानशा भुरग्या लागीं. जेजू तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाड दिया. ते म्हाका उणे जाल्यार ओडना, भिये नाका, खंत करिनाका, कितें आसा तें दिया म्हज्या लागीं हांगासर मुखार. आनी लोकांक तणार बसोंक ताणें ताकीद दिली. लोकांक तणार थंयसर जायते तण आसले, तणार बसोंक जेजून ताकीद दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हाती घेतल्यो, सर्गाक देश लावन अर्गां दिली आनी उंडे म्हूण शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवण दादोशी जाले. उरलेल्या कुडक्यांनी 12 दाली भरून काडली. पळया लोकांक जेजून कितें दिलें? जेवण दिलें 5,000 लोकांक. म्हणजे चड उणे 5,000 लोक थंयसर आसा. त्या लोकांक जेजून जेवण दिलें, धर्मार्थ जेवण नेंगी. उचित ಊಟ नेंगी धर्मार्थ जेवण आसा म्हळ्यार नेंगी थोडे लोक आसा, जेवण आसा म्हळ्यार जालें. दुसरें कितेंच पडून वचना, ಊಟ उंटू. देखून जेवण आसा म्हणून नेंगी थंयसर जायत्यांक भरपूर जेवण. कितले जाय जेवा. 2 पावटी जाल्यार 2 पावटी काणगे, 3 पावटी जाल्यार 3 पावटी काणगे, घट्ट जेवा. देखून तो लोक पळया थंयसर नेंगी भरपूर घट्ट जेवलो म्हणटा, दादोशी जालो म्हणटा. म्हणजे पळया जेजूक सोदून आयिल्ल्या लोकांक बुकेन वचोंक जेजून सोडूंक ना. ताणें वळवळोंक जेजून सोडूंक ना. तांकां जेवण दिवन, तांकां जाय पडटे खाण दिवन जेजून तांकां दादोशी करून पाटी धाडलें. नित्राण जावन पडोंक जेजून सोडूंक ना. जेजून अजाप केलें, जेजून जादू करूं ना, जेजून अजाप केलें. लोकांच्या गरजांत ताणें तांकां दादोशी केलें. देखून आज जेजूक सोदून येतल्यांक नेंगी तो दादोशी करता. खाण जेवण मात्र न्ही, हर एका रितीन तो दादोशी करता. देखून आमी ताचेर भरवसो दवरी जाय, ताचेर बावर्त दवरी जाय. देखून थोडे फावटी नेंगी लोकांक अजाप जालें म्हणटा आसतना खुशी जाता. आनी एक फावटी आमी आनी एक फावटी अजाप जातले नेंगी. जेजू अजाप करता, जेवण दिता. जेवण म्हळ्यार जालें नेंगी. जेवणा खातीर कितें पुरो जालां नेंगी. जाकोब आनी येसावान कितें केलें? ताच्या मालगड पुताचे हक्कच ताणें होगडायले जेवणा खातीर. जायतें जालां. देखून लोक परत्यान जेवणा खातीर जेजूक सोदून येता आसतना जेजून कितें सांगलें? जुवांव एवंजेल avaswar 6 आणि 20 आणि 7. John chapter 6 verse 27.
नाश जाता तसल्या काना खातीर तुमी वावुरचे न्हय. नाश जातल्या खाणा खातीर, नाश जाता तसल्या जेवणा खातीर तुम्ही वावुरचे न्हय. बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बळटा तसल्या काना खातीर. वावुरा तुम्ही सासणेक जिणयेक बळटा तसल्या खाणा खातीर. हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो. हे खाण मनशापूत म्हणजे जेजू तुमकां दितलो. कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. खंयच्याचेर देवा बापान अधिकाराची मोर घाल्या? देवाच्या उतराचेर. नाश जायना तसले खाण जावन आसा देवाचे उतार, पूण कुडीचे खाण नाश जाता. देखूनच जेजून सांगले, नाश जाता तसल्या खाणा खातीर वावुरी नाकांत. त्या खातीर तुम्ही म्हाका सोदून आयल्यात. दोन म्हणजे हांव थंयसर ना म्हणटाना तुमी सोलोवन सोदून आयल्यात. पळया लोक नेंगी सोलोवन येता, धांवून येता, जेजू आयलो म्हणून. देखूनच जेजून सांगले, देखून आमी नाश जाता तसल्या खाणा खातीर वावरून वचो म्हण जेजून सत्राय दिल्या. अजाप केला मात्र न्हय, ताणें सत्राय लेगून दिल्या. देखूनच पळया जेजून आनी एक अजाप केला. ताणें 10 जाणां खोडकारांक खोडाचे पिडेन सगळे म्हळ्यार तांकां लोक पयस करतलो. तांणी रानांत रावाजी आसलें, एकसुऱ्या निर्जन जाग्यार तांणी रावाजी आसलें. तसल्या खोडकारांक जेजू पळया, जेजू एका हल्ल्यांतल्यान वेता आसतना, समारिया आनी जेरुजलेमा लागसार थंयसर हल्ल्यांतल्यान वेता आसतना 10 जाण खोडकार, दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर, दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर म्हणून ते बोब मारतात जेजूक. आनी जेजू तांकां 10 जाणांक म्हणटा, वसा तुमकां याजकांक दाखया म्हणून सांगता. जेजून तांकां कांयच आपडूंक ना. ते भावार्थान वेतात, वेता ते नितळ जातात. जेजूचे उतर सत म्हणून ते वेतात, वेताना ते नितळ जातात, बरे जातात. लुकास वांजेल अवस्वर 17 ओळ 12 तावन 14 पर्यंत. लूक चॅप्टर 17 वर्स 12 to 14. तो एक हल्लेंत रिकताना 10 जाण खोडकार ताचे मुखार मेळ्ळे. ते हल्लेंत रिकताना म्हणजे जेजू आनी ताचे शिष्य हल्ल्यांतल्यान थंयसर रिकताना 10 जाण खोडकार जेजूक मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या ताल्यान बोब मारून ते म्हणाले. पयस रावन व्हडल्या ताल्यान बोब मारतात नेंगी. कश्टांत आसतना आमी कशे बोब मारता नेंगी, जायगे नाका म्हण बोब मारता गी. आमचो खैनातलो ताळो येता, जेजू म्हजी काकुळट कर म्हणून. देखून कश्टांत पडटाना ते बोब घालतात. तेदल तांकां कांयच अडकळ ना, कांयच भिरांत ना, कांयच त्रास ना, कोण कितेंय चिंतून दी नेंगी. तांकां पयलेंच लोकांनी सांडलां, समाजान सांडलां, सकाळांनी सांडलां. ते एकसुऱ्या म्हणल्यार बरी रानांत जी येतात आनी ते कशे बोब मारतात पळया, धैर्यान बोब मारतात. देखूनच आमच्या जिवितांत थोडे पडी कश्ट कित्याक येतात, सोलवणी कित्या खातीर येता, आमी त्या जेजूक आमी बोब मारी जाय, ताका जेजूक आमी लागीं सर जाय म्हणल्या खातीर आमच्या जिणेंत जायते फावटी कश्ट येतात. देखूनच हांगासर पळया, ते बोब मारतात, ते भियेनांत, लजेनांत. मुखार जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. जेजू मेस्त्री आमची काकुळट कर. पळया, जेजू मेस्त्री तूं आमची काकुळट कर. तांकां पळोवन जेजून म्हणले, वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. वसा तुमी तुमकांच याजकांक दाखया. वेता ते नितळ जाले. वेता ते नितळ जाले. म्हळ्यार तांणी सत मांडले. जेजून सांगले उतर तांणी सत म्हणून स्वीकार केले आनी ते गेले. वेताना ते नितळ जाले. पळया, जेजूचे उतार कितले शक्तिवंत नेंगी. जेजून सांगल्यार पुरो ते नितळ जावनूच गेले. नितळ ते जाले, कोड तांचे नितळ जाले. म्हळ्यार तांचे आंग एका नॉर्मल मनशा बरी जाले. नामानाक नेंगी थंयसर एलिशाच्या काळार नामान म्हणल्यार सेवकाक कोड लागता. सेनाधिपतीक ताका सांगता नेंगी एलिशा प्रवादी 7 फावटी न्हंयत बुडू. आनी तो 7 फावटी न्हंयत बुडोवन 7व्या फावटी उडटाना ताचें आंग एका ल्हानशा भुरग्याच्या आंगा बरी जाता. सोबीत आंग, कसलेच कतनातले आंग, निर्मळ आंग जाता. म्हणजे पळया, ते उतार आमी सत मांडटा आसतना देखूनच आमची पिडा, आमचे कश्ट जेजू काडूंक शकता म्हणून आमी जाणा जाय. आमचे कसलेय कश्ट आसल्यार जेजू काडूंक शकता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. आनी थोडे फावटी नेंगी सैतानाची सकत, वायट सकत येतली. वायट सक्ते वरवीं थोडे फावटी मनीस पिडेस जाता. वायट सक्ते वरवीं थोडे फावटी मनशाक कश्ट येतात.
देखूनच पळया थोडे पडी मनशाक उलोवंक जायना न्ही म्हणजे भायर आसतना आवाज ह्या उलोवणी आसता पूण हॉला भितर येतेस न्ही कांयच ना जिवनांतले बरी म्हळ्यार थोडे फावटी अशें जाता सक्कड कश्ट म्हणून न्ही थोडे कश्ट अशे येतात माते वस वांजेल अवस्वर 9 ओळ 30 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 32-33 जेजू आनी ताचे शीस भायर सरतना थोडे जण देंवसार लागलेल्या एका मोन्याक ताचे सरशी हाड आयले एक फावटी जेजू भायर सरता आसतना थोडे जण देंवसार लागले एका कोणाक मोन्याक जेजू सरशी हाडून आयले देंवसाराक ताणें धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो देंवसाराक धांवडयतास मोनो उलोवंक लागलो पयले तो मोनो जावन आशिल्लो ताका मोनो केल्ले कोणे देवसारान ताका मोनो केल्ले उलयनातल्या बरी केल्ले ताका बांदून घाल्ले आज आमी चिंता एकल्या जैलांत घाला तो जैलांत आसा देखून मोणे पोण ताचे ती आसले देवसारान ताका मोनो केल्ले आनी देवसाराक भायर धांवडयतास तो उलयता बरें कारण उलयता देखूनच पळया त्या वायट सक्तेत हांव जेजून सुटका दिली ताका देखून जेजू आमकां वायटांतले सोडयता वायट सक्त्यांतले देवसाराच्या पासांतले सोडयता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता आनी एक फावटी दिश्ट नातलोलो आनी खेप्पो ताकाय देवसारान ती पिडा ताका आडिल्ली माते वस वांजेल अवस्वर 12 ओळ 20 आनी 2 मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 22 तवळ देंवसार लागलेल्या एका कुरड्या मनशाक जेजू सरशी हाडलो आनी जेजून ताका बरो केलो आनी देंवसार लागलेलो तो मनीस आतां उलोवंक आनी पळोवंक शकलो पळया देवसार लागलेल्या एका मनशाक जेजू लागीं हाडलो ताका देवसारान बांदून घाल्लें ताका दिश्ट नातलेल्या बरी केल्लें ताका केप्पो केल्लो मोनो केल्लो आनी तसल्याक पळया जेजू मुखार हाडलेल्या वेळार जेजू ताका आपणून गूण करता बरो करता देखून जेजू लागीं आयिल्ल्या हर एकल्याक न्ही देवसाराची सकत जावन दी या कसली सकत जावन दी जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार ते वायट ती सकत वायट सकत आमचे तावन भायर वेता आमकां सांडून वेता न्ही भायर वेता 100% वेता पूण आमी ह्या जेजू सांगात रावूं जाय न्ही जेजू सांगात रावूं जाय देवाचें उतर आयकता आसतना आमचे भितर असले वायट आमकां दोसच्यो अडकल्यो सकट बांदपास पयस वेतात पूण आमी हांगातावन भायर गेल्या मागीर ह्या दारांतल्यान भायर गेल्या मागीर बसार वेता आसतना न्ही म्हणजे ह्याच रितीन आमी रावूंक आसा म्हळ्यार आमी हो बावडता आमी सांडूंक नजो देखूनच पळया देवाचें उतार हांगासर आमकां सत्राय दिता देखून ताचें उतार आयकता आसतना तो बांदपासांतले सोडयता सुटका जावन दिता आनी एक फावटी न्ही थोड्यांक म्हणजे फातकी म्हणून तांकां एका रितीन गुलामपणान घालून आसतात थोड्या स्त्रियांक प्रत्येक जावन जेजूच्या खाळार गुलामपणान घाल्ले ह्या स्त्रिये वेबिचार करता ही फातकी स्त्री म्हणून सक्रांनी तिका पयस केल्ले तशें जाल्यार स्त्रियेक जेजू कितें करता लुकास वांजेल अवस्वर 7 ओळ 40 आनी 7 तावन 40 आनी 8 पर्यंत लूक चॅप्टर 7 वर्स 47-48 देखून हांव तुका सांगता जायती तिची पदकां ती तिका बोगसल्यांत तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगस हाका साक्ष जाका थोडेंच बक्षिला तो थोडोच मोग करता जायती तिची पदकां बोगसल्यांत ताका कारण कितें तिने कोणाचो मोग केल्लो जेजूचो मोग जेजूक तिने मोग दाखयलो म्हळ्यार सुगंध तेल ती तिच्या वायट जिविताका ती वापरनाशिल्लें सुगंध तेल जेजूच्या पांयाचेर ती वत्ता तें तेल हाडन न्ही मोळादीक तेल आपुट्ट कितें म्हण जटमांसी तेल सुगंध तेल हाडन जेजूच्या पांयांतला ती वत्ता म्हळ्यार मोळादीक आसलें बऱ्यांतलें बरें ती जेजूक दिता जेजूक ती मोग दाखयता जेजू विशयांत तिका वर्तो मोग उपजाता आनी जेजू म्हणटा त्यो वर्तो म्हजो मोग केलाय देखून सगळीं तुजी पदकां हांवें बक्षिल्यांत सगळीं पदकां कितलीं तुवें पदकां केल्यांत पळया सगळो लोक तुका पदकी म्हणून सांगता न्ही तुका म्हणजे नास म्हणून सांगता न्ही तुजी सगळीं पदकां हांवें बक्षिल्यांत पळया जेजून तिची पदकां बक्षिल्लीं आनी तिका जेजून बचाव केलें तिका जेजून वयर उखल्लें पदकी स्त्रियेक नितीवंत केली जेजून
देखूनच जेजू म्हणटा 50व्या वळींत वर्स 50. पूण जेजून ते स्त्रियेक म्हणलें, तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली, समाधानेन वच. तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली, तुवें भावार्थ दवरलोय, तूं विश्वास दवरलोय म्हजेर, देखून तूं बचाव जाली, देखून समाधानेन वच, शांतीन वच, आनी मुखार तुका असली खंत नाका. हांव पातकी म्हणली खंत तुका नाका, हांवें तुका सोडयलें, समाधानेन वच. जेजून तिका समाधान दिवन धाडलें. तिणें जेजूचो मोग केलो. पळया, जेजूचो मोग करतना आमची सगळीं पातकां जेजू बक्षिता. देखूनच जेजूचो आमी मोग करी जाय. देखून पळया, आनी एका स्त्रियेक सिनागोगांत देवसार लागून आसलो. देवसारा निमती तिका सारकें उबें रावंक जायनातलें. ती बेंड जावन रावतली, न्ही वांकडे जावन रावतली. आनी तिका जेजू पळयता, तिची बिरमत पावता. ती सिनागोगांत आसा, थंयसर आसा, म्हज्या मुखार आसा, पूण तिका नीट उबें रावंक जायना. कित्या खातीर जायना? देवसारान तिका बांदून घाला. थोडो लोक चिंतलो जावं पुरो, ती तशीच म्हण चिंतलो जावं पुरो, पूण जेजूक कळीत जाता तिची नीज परिस्थिती कितें म्हण जेजूक कळीत जाता. जेजू तिका वळखता. जेजू वळखता की ना? जेजू वळखता. लुकाचो वंजेल अवस्वर 13 वोळ 10 पर्यंत. लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 to 13. लुकाचो वंजेल अवस्वर 13 वोळ 10 पर्यंत. एक साबत दिसा जेजू एक सिनागोगान शिकोवन दितलो. एक साबताच्या दिसा, सरबताच्या दिसा न्ही, सारकें ऐका, साबताच्या दिसा. हांवें घरा सरबत केला त्या दिसा न्ही, साबताच्या दिसा, म्हणजे देवाक महिमा दिवच्या त्या दिसा. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टतली. थंय आसलेली एक स्त्री देवसारा निमती 18 वर्सां तावन 18 years 18 ವರ್ಷದಿಂದ 18 वर्सां तावन ती कश्टतली. सगळीच ती बागवली. सगळीच ती बागवली म्हळ्यार तिका देवसारान अशें बागवयल्लें की तुवें नीट उबें रावंक नजो, तुवें देवाक पळोवंक नजो म्हणून तिका बागवयल्लें. आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें. नीट उबें रावंक तिका जायनातलें. ते पळोवन जेजून आपणासरशीं तिका आपयली. हे जेजून पळयलें आनी आपणासरशीं तिका आपयलें. आनी म्हणलें, आगे तुजे पिड्यांतली तुका सुटका जाली. आगे बाये, तुजे पिड्यांतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपलो हात दवरलो आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांवाडूंक लागली. त्याच घडये ती नीट उबी जाली. पळया, जेजून तकलेर हात दवरतास ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांवाडूंक लागली, देवाक वाकणूंक लागली, नीट उबी जाली. बेंड जावन आसली, बागवण धर्नीक समाज जावन लागी जाल्ली, न्ही उतार प्रायर नेंगी. थोड्यो स्त्रियो म्हणजे थोड्यो मायो थोडे पट नेंगी बेंड जावन आसतात. म्हळ्यार बागवण काम करन नेंगी जिनीभर बागवण काम करन बेंड जावन आसतात. ही तशें न्ही, देवसारा निमती बागवाल्ली, देवसारान तिका बागवयल्लें. आनी पळया, थंयसर जेजू तिका नीट उबें करता. हागे तुजे पिड्यान तुका सुटका जाली. जेजून तिका सुटका जोडून दिली. बांदपासांतले तिका सोडयलें. जावं पुरो ती नेंगी उतार पर्याचे न्ही जावं पुरो, तरणाटी जावं पुरो, जावं पुरो, ल्हानपणांत तिका तसले बांदपास आयल्या जावं पुरो. देखूनच पळया, आनी एक स्त्री, रक्तास्रावाची स्त्री, 12 वर्सां तावन 12 ವರ್ಷದಿಂದ 12 years 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्टतले. रगत तिच्या कुडींतले भायर वेतले. ती अस्कत जावन आसली. कसले वखद केल्यार गुण जायनातलें, खंयच्याय वखदा वरी परिहार जायनातलें. तसली स्त्री जेजू विशांत तिका आयकोंक मेळटा. जेजू म्हणलो एकलो आसा, ताचे लागीं गेल्यार हांव बरी जाता म्हणून तिका विश्वास उदेता, तिका भावार्थ उदेता आनी ती जेजूक लागीं सरता. त्या काळार लोकांक म्हणजे जुदेवांच्या त्या काळार स्त्रियांक लागीं सरूंक नातलें. स्त्रियांनी येवंक नजो, स्त्रियांनी भितर रावूंक जाय, म्हळ्यार कुडांत रावूंक जाय, तांकां भायर येवंक ना, स्वतंत्र नातलें. जाल्यार ही स्त्री धैर्यान लागीं सरता, लोकां जोम्या मदें रिगता आनी रिगोवन जेजूक ती आपडिता. आनी जेजूक आपडिल्या तक्षण जेजू तिका बरें करिना, बगार तिचो विश्वास, तिचो भावार्थ तिका बरें करता. मार्काचो वंजेल अवस्वर 5 वोळ 20 आनी 5. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 25.
12 वर्सां हांव रक्तस्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री असली. 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाच्या पिड्यान कश्टातली एक स्त्री आशिल्ली. कश्टातली ती कश्ट म्हळ्यार कितें ते कोणा कडेन सांगूंक जायना तसले कश्ट खंयच्या वखद केल्यार गुण जायना. डाक्टरांनी म्हळ्यार डाक्टर लागीं वचून तिका पुरो जाल्लें. तसली एक स्त्री आशिल्ली. ती कितें करता 20 आनी 8 तावणू 20 आनी 9 पर्यंत 28 to 30. फकत ताचे आंग वस्त्र आपडून जाल्यार हांव बरी जातली म्हूण तिणें चिंतलें. फकत ताचे आंग वस्त्र आपडीन जाल्यार हांव बरी जातली म्हणून तिणें चिंतलें. तक्षणच तिचे रक्ताची झर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हूण तिका जिवा भितर भोगले. तक्षण रक्ताची जर सुकली पळया जेजूक तिने आपडतास. जेजू तावन दैवीक सकत तिचे थंय आयली. जेजू तावन एक सकत आयली आनी तक्षण तिची रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गूण जाली म्हण तिका जिवा भितर भोगलें. पळया तिचो विश्वास तिचो भावार्थ जेजू विशयान तिने आयकल्लें आनी तो भावार्थ तिचे थंय उदेल्लो देखून ती जेजूक लागीं सरता. आमी केदाला जेजूक लागीं सरूंक शकता. केदाला आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. जेजू विशयांतलो संदेश आयकल्ल्या वेळार मात्र तेदाला आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. तेदाला जेजूक आमी लागीं सरता आनी तेदाला आमी गूण जाता. देखून आज आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता. देवाचे उतर ऐकत आसतना ह्या स्त्रिये तें तेंच जालें. तिचे तें भावार्थ उत्पन्न जाता आनी ते भावार्थान आपडता आनी त्याच घडये ती बरी जाता गूण जाता. देखून जेजू थंयसर म्हणटा तुज्या भावार्थान तूं बरी जाली म्हणून सांगता. 30 आनी 4 वळू 34. तवळ जेजू तिका म्हणालो दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. दुवे बहिणी तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. मुखार समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. समाधानान वचू तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं आनी तुका ती पिडा येना. त्या पिडेंत तुका सुटका जाली. समाधानेंत वचू जेजून तिका समाधान केलें. पळया तिचे समस्ये कश्ट जेजू वरवीं ते बरें जाले. तिच्या भावार्था वरवीं ती बरी जाली आनी ती समाधानेन गेली संतोशान गेली. नेंगी जेजून केली अजाप आमी पळयता आसतना नेंगी थोडे जाण ओवण हाडलें म्हळ्यार तांकां उखलून हाडलें आनी जेजू मुखार हाडलेल्या वेळार नेंगी जेजून तांकां बरें केल्या मागीर ते हांतूळ आपूण न्हिदोन आसले हांतूळ खुद्द ते ओवण वेतात. म्हळ्यार तितल्या बरें करून जेजू धाडटा. देखूनच पळय आनी एकलो एकसूर आसलो थळ्या लागीं आसलो. आनी एकलो पिडेस्त जुवांचो वांजेल अवस्वर 5 वळू 1 तावणू 9 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 to 9. हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली. हांगासर कशें पळया पेंतेकोस्ताची परब आसा आमी आयल्या त्या वेळार जुदेवांची एक यस प्रमाणे परब आशिल्ली. आनी जेजू जेरुजलेमाक गेलो. जेजू जेरुजलेमाक गेलो म्हळ्यार थंयसर तो गेलो. जेरुजलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. जेरुजलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेन बेतसैदा म्हणटात. ताका हेब्रेव भाशेन बेतसैदा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे तोंटे आरिगार अशे म्हूण जायते पिडेस त्या मंटपांनी पडून आसले. जायते पिडेस त्या मंटपांनी पडून आशिल्ले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. 38 वर्सां 38 म्हळ्यार 38 वर्सां 38 years तावण पळया कितली वर्सां नेंगी 38 म्हणटाना जेजूक जावं पुरो त्या वेळार जावं पुरो 31 या 32 वर्सां जाल्ली नेंगी. जेजू संवसाराक मनीस जावन येवच्या पयलें तावणूच तो थंयसर वळवळून आसा. तसली परिस्थिती 38 वर्सां तावणू तो एकलोच आसा. ताका कोणाचो आदार ना. तसल्या परिस्थितीर जेजू थंयसर वचून पावलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ आसले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो तुका बरो जावं खुशी आसा. पिडेस्तान ताका जाप दिली सायबा उदक हालयल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोण येना. हांव देंवोंक वेतना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हणलें उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपले हांतूळ घेवन चलतच रावलो. पळया जेजून ताका थंयसर
विचारता कित्याक तूं हांगासर आसाय, कित्याक आसल्या बरीत आसाय. म्हळ्यार जावं पुरो जेजून ताका जायते पडी पळयले जावं पुरो. जेजू येताना ताणें हाय म्हणून सांगला जावं की पुरो न्ही. थोडे फावटी बाय हाय म्हणून सांगला जावं की पुरो. जायते पडी पळयला जावं पुरो. पूण जेजू थंयसर पळया त्या वेळार वेता. आनी कित्याक तूं आसाय हांगासर, कित्याक असल्या परिस्थितीन आसाय म्हणटना म्हाका कोणी नात, म्हाका आदार दितले कोणी नात, सगळ्यांनी म्हाका सांडलां, म्हाका कोणी नात, हांव अनाथ म्हणून तो सांगता. आनी त्या वेळार जेजू ताका पळया थंयसर ताका बरो करता आनी ताका बरो करून धाडटा. 38 वर्सां तावन आमी आयकल एकली स्त्री 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्ट येतली. आनी एकली स्त्री 12 वर्सां तावन हांगासर 38 वर्सां तावन पळया जेजूक असाध्य म्हणचे कसलेंच ना. देखूनच तो सर पदवेदार देव तो जावन आसा. देखूनच जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरतली न्ही. जेजू खंयसर वेतलो, खंयसर उलयतलो पळया ताच्या उतरांत सकत, ताच्या खामांत सकत, ताच्या जिणेंत सकत भायर सरतली, दैवीक सकत भायर सरतली आनी समेस्तांक गूण करतली. दैवीक सकत जेजू तावन भायर सरतली. लुकाचो वांजेल अवस्वर 6 आनी 19. लूक चॅप्टर 6 वर्स 19. लुकाचो वांजेल अवस्वर 6 आनी 19. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सरन समेस्तांक गूण करतली. जेजू थावन दैवीक सकत, मनशा तावन न्ही, प्रवाद्यान तावन न्ही. जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन समेस्तांक गूण करतली. देखूनच पळय आज जेजूक आमी आयकत आसतना जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरता. ह्या उतरां तावन दैवीक सकत भायर सरता. जेजून उलयल्या हर एका उतरां तावन, देवाच्या उतरां तावन जेजूची दैवीक सकत भायर सरता आनी आमकां गूण करता. आमचो आत्मो, शेलेल्लो आत्मो बळवंत करता, आमचो जीव बळवंत करता. आमच्या कुडीक पिडा आसा जाल्यार ती पिडाय काडूंक शकता. जेजू तावन भायर सरची दैवीक सकत. देखूनच आज ती सकत नेंगी पेंतेकोस्त म्हणटाना तो पवित्र आत्मो म्हळ्यार कितें दैवीक सकत. खाली आमी आयकलां नेंगी पवित्र आत्मा म्हणटा दैवीक सकत मात्र न्ही. पवित्र आत्मा म्हळ्यार कितें जावन आसा, एक व्यक्ती जावन आसा नेंगी. एक व्यक्ती जावन आसा. तो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां भोळ मेळटलें. पवित्र आत्मा म्हळ्यार ताचें मन दुखय नाकांत तो एक व्यक्ती जावन आसा. पळय हांगासर जेजू थंय तो पवित्र आत्मा आसलो. जेजू पवित्र आत्म्यान भरुल्लो देखून तो तसली कामां करूंक शकलो. नजरेच्या जेजूक देवान पवित्र आत्म्यान मागलो देखून तो बरें करीत गेलो. देखून ताणें विजमेता केली. देखून ताणें अस्कत्यांक धैर्य दिल्लें, भियेल्ल्यांक ताणें धैर्य दिल्लें, सोलवाल्यांक ताणें धैर्य दिलें. देखूनच आज पळय आमकां धैर्य कशें मेळटा ताचें उतर आयकत आसतना न्ही. बोळादीक उतर, सक्तेवंत उतर आमी आयकत आसतना आमकां धैर्य मेळटा. आमच्या जिणेंत आमी कशें आसले पळया आज ते उतरा वरवीं तो आमकां धैर्यादी करता, जाणवायण तो भरता. देखूनच पळया थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार ही अजापां म्हणटाना लोकांक खुशी जाता न्ही, विस्मेता अजापां म्हणटाना. पूण पळया जेजू सांगता आसले शीस तांणी अजापां पळयल्ली गी ना, जायती पळयल्ली तांणी. लोकांनी जावं पुरो थोडी पळयल्ली. जाकोबान, जुवावन आनी आंद्रेन न्ही, जेबेदेवाचे पूत आनी तो पेद्रू तांणी जायती अजापां पळयल्ली. हर एक पोटी न्ही हेर शिसांक जावं पुरो थोडी अजापां सुकल्यांत पूण ह्या त्या शिसांक खंयचेच अजाप सुकोवंक ना. जाल्यार ती पळया निमाणें कितें जाता थंयसर हें उलोवणें विपरीत जालें. आत्म्या विशयान उलयतना कोणाकी नाका न्ही. म्हळ्यार हांव जिवीत असो उंडो म्हणटाना हें उलोवणें विपरीत जालें म्हणून लोक सोडून वेता. थोडे शिशी सोडून वेतात. त्या जाल्यार जेजू 12 जाणांक म्हणटा तुमी वेतात गी, तुमी म्हाका टाटा म्हणटात गी, तुमी म्हाका बाय म्हणून सांगतात गी. जुवांव वांजेल अवस्वर 6 आनी 60 आनी 60 आनी 7 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 66-67. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगाल सांडून पाटी परतले. पळया हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले. तवळ 12 जणांक जेजून म्हणलें तुमी वसोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोमया आमी कोणासरशी वचो? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. कोणासरशी आमी वेचें? तुमी वचूंक सोदतात गी. देखून हांगासर न्ही जेजूक सोडून आमी खंय वेचें?
सोम्या तुका सोडून आमी खंय वचे म्हण पेद्रू हांगासर म्हणटा. पूण पळया साबार जण ताचो सांगात सांडून गेले. अजापां पळयल्ले शीस, विस्मिता पळयले शीस, इस्रायल पर्जेन पळयले अजाप आमी पळयला गी. तांबडो दर्यो 2 वांट्या जाल्लो आमी पळयला गी. आमी पळोवंक ना. आमी जावं पुरो व्हडले अजाप म्हळ्यार न्ही. जावं पुरो ल्हान ल्हान अजाप पळयल्या जावं पुरो एकलो पडलो उठलो आनी कितें जालें म्हणून. पूण पळया आज हांगासर अजापा पळयल्ले कोणी ती रावंक सकाणांत. पूण जाल्यार जेजून वर्ती अजापा केली. लोकांक जेजून बरें केलें. देखूनच देवाचे उतार म्हणटा उलोवण विपरीत जालें म्हणून लोक सोडून गेलो. आत्म्या विशयांत उलयता आसतना, कुडी विशयांत उलयता आसतना लोक हरियरणी वेतालो. पूण आत्म्या विशयांत सत सांगता आसतना न्ही तुमी पातकी हाय तुमकां खाटा म्हणून सांगता आसतना न्ही थोड्यांक शास्त्र्यांक फारिजांक राग आयलो. आनी जेजून लोकांक सांगले नासवच्या कणा खातीर वावुरचें न्ही म्हणून सांगता आसतना जावं पुरो थोड्यांक तें बरें दिसना. पूण देवाचे उतार जेजून आसा तशें दिलें, धैर्यान दिलें. कोणाकच जेजू भियोंक ना. ह्या संवसारांत आसतना जेजू एक्का मनशाक भियोंक ना. धैर्यान तो उलयलो. पिलाता उजेरी धैर्यान उलयलो. अधिकाऱ्या उजेरी जेजू धैर्यान उलयलो. कोणाकच तो भियोंक ना. तस जाल्यार धैर्य आज तुका आनी म्हाका मेला जाय. ह्या खातीर जेजून तुका आनी म्हाका हांगासर आपोवन हाडला. आमकां धैर्य करूंक, आमकां फाटी सरोंक न्ही, आमकां जिवीत आपणावंक ताणें हांगासर आपोवन हाडला. देखूनच पळया आज देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून हे उलोवण विपरीत न्ही बगर आमच्या भावार्थान वाडोवंक आनी की चड आमी जेजूक लागीं सरोंक. देखूनच पळया आमी त्या जेजूक त्या देवाक आमी कितें करी जाय म्हळ्यार आमी आशे जाय न्ही. तो देव म्हाका खंयसर मेळटलो. खरो देव म्हाका खंयसर मेळटलो. जिवंत देव म्हाका खंयसर मेळटलो. हांव आसा म्हणलो देव खंयसर म्हाका मेळटलो म्हणल्यार सपनेर आमी आसा जाय. जोबाचो बूक अवस्वर 20 आनी 3 आनी वोळ 3. जोब चॅप्टर 23 वर्स 3. तो खंय मेळटा म्हूण म्हाका कळीत जाल्लें जाल्यार. तो खंय मेळटा म्हूण म्हाका कळीत जाल्लें जाल्यार. आनी ताच्या सिंहासना मुखार हांव पावुल्लो जाल्यार कितलें बरें आसता. ताच्या सिंहासना मुखार हांव पावुल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें. पळय हांगासर जोबाची आशा. त्या देवा मुखार हांव पावुल्लो जाल्यार, त्या सिंहासना मुखार हांव पावुल्लो जाल्यार कितलें बरें आसतें. म्हळ्यार तो देव म्हाका आसरो आदार दिता. त्या देवा लागीं हांवें पावूं जाय. त्या देवा सांगात हांवें जिये जाय न्ही. आज आमची आशा जायती आसूंक पुरो आशा. म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय. हे पुरो आशा आमची न्ही ती सोमता आखेर जाता. ती पुरो सीमीत. पूण त्या देवा सांगात हांवें रावा जाय. खंयसर आसल्यार न्ही खंयच्या गांवांत आसल्यार हांव त्या जेजू सांगात हांव रावतलो, रावा जाय हांवें. ही आशा आमच्या काळजांत आसा जाय. त्या जाल्यार आमी जियेत हांव. खंयसर आसल्यार आमी जियेत हांव. खंयच्या मरुभुमींत आमकां व्हरून गेल्यार न्ही आमी धैर्यान जियेत हांव. कित्याक म्हजो देव म्हजे सांगात आसा. म्हजो जेजू म्हजे सांगात आसा. म्हाका कितेंच उणें ना म्हणल्यार भावार्थान आमी धैर्यान आमी जियेत हांव. देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर जोब आशेता. हांवें त्या देवाक पळय जाय, ताका हांवें लागीं सरा जाय म्हूण तो आशेता. देखूनच त्या देवाक लागीं सरचें म्हणटाना न्ही आमी म्हणटा हांव संवसारांतलें वायट वचोन दी. संवसारांत वायट आसा न्ही तें बरें वचोन दी. म्हजें तें असलें वायट म्हाका काडूंक नाका. संवसारांत असलें वायट वचोन दी. तो बरो जावन दी, हो बरो जावन दी. पूण देवाचें उतार आमकां कितें सांगता. पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वोळ 15 आनी 16. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें बागेवोन तशें तुमी सर तुमचे सालीन बागेवोन जाया. तुमकां आपोवणें दिल्लो देव बागेवंत. देखून तुमी तुमच्या सर सालींत भाग्यवंत जाया. देखून आमचो देव भाग्यवंत, आमचो देव पवित्र. देखून आमी पवित्र जाय आमच्या सालींत म्हणटा देवाचें उतार. देखून मुखार पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हांव बागेवोन देखून तुमी बागेवोन जाय. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जाय. देखून आमी पवित्र आमी कशें जाता न्ही ताचें उतार आमी आयकत आसतना हांगासर कितें जाता आमी पवित्र जाता, नितळ जाता. ताचें उतार आमकां नितळ करता. ताचें उतार आमकां धाडयता. ताचें उतार आमकां गश्टिता. ताचें उतार आमकां नितळ करता, धुता, पवित्र करता. देखून आज देवाचें उतार आमकां नितळ करता, पवित्र करता. देखूनच पळया जेजून आमकां नितळ केलां. ताणें आपणाक बलिदान भेटयलां. जेजू कित्याक क्रुसार मेलो न्ही
अचानक मेल्लो न्ही, बगर आमकां नितळ करच्या खातीर, आमकां नितीवंतपण दिवच्या खातीर तो कुर्सार आपणागस भेटयता. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 वोळ 20 आनी 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. पदकाचे कर नासलेल्याक देवान आमचे पासत पदकाचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. पदकाचे खत नासलेल्याक पदकाचे बलिदान केलो आनी ताचे वरवीं देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा आमकां ताणें केली. आमी कसली परजा? नितीवंत परजा, पदकी परजा न्ही. आमी पदकी न्ही. जेजून आमकां नितीवंत केले. हे कोण विश्वास दवरता तो नितीवंत जाता. ह्या जेजूचेर कोण विश्वास दवरता तो नितीवंत जाता. आज आमी म्हणटा आमी पदकी म्हणून नेंगी वय आमी जेजूतान पयसर आसतना आमी पदकी, पूण जेजूक आमी लागीं सरल्या मागीर आमी पदकी न्ही. बगार आमी नितीवंत आमी जाता. जेजू आमकां नितीवंत करता, कित्याक आमचे पाताक जेजून आपणाचेर घेवन आमकां ताणें नितीवंत केलां. देखून आमी नितीवंत आमी जावन आसा. देखून पळय, आज खरो देव म्हणटा आसतना न्ही जेजून कितें सांगलां? जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 6. जॉन चॅप्टर 14 verse 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. जेजून जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. पळया, आज वाट आसा, एकच वाट, जायती वाट ना. जावं पुरो आमकां नेंगी संवसारांत जियोंक जायत्यो वाटो आसात, पूण जिवीत जोडूंक, सर्गाक पावोंक खंयसर बाप आसा थंयसर आमी पावज ये जाल्यार आमकां आसा वाट एकच. देखून जेजून सांगलें, हांवच वाट. देखून तो मात्र वाट जावन आसा, ताच्या लागीं मात्र आमकां वाट आसा. देखून ह्या जेजूक लागीं सरतना आमी एक चिंती जाय, म्हाका जेजू लागीं वाट आसा, म्हाका जेजू थंय फुडार आसा, म्हाका जेजू थंय वाट आसा. देखून आमी हांगासर येता आसतना नेंगी आमकां एक वाट आसा. हर एकल्या विशयांत जेजूचेर विश्वास दवरतना वाट आसा. कित्याक जेजून मात्र सांगलां हांवच वाट म्हणून, आनी कोणेच सांगोंक ना, आनी कोणी सांगोंकी सखाना. देखून समेस्त मनशांनी थारण जोडी जाय म्हणून देवाची खुशी. तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2 वोळ 4 आनी 5. 1 Timothy chapter 2 verse 4 and 5. कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हूण ताची अपेक्षा. समेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय. हर एकल्यानी नेंगी कोणेच नासावन वचो या कोणेच जेजू ताणू पयसरून वचो, हर एकल्यानी तारण जोडी जाय म्हणून देवाची खुशी. देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. जेजू कितें जाला ह्या संवसारांत? मनीस जाला, मनशा रुपार तो आयला. देखून आज देव आसा एकलोच, मध्यस्थ आसा जेजू एकलोच. देखून जायते देव, जायते मध्यस्थ आमकां नाकांत नेंगी. जायते मध्यस्थ असल्यार कोणाक मांडवचें, ताका मांडवचें गी, हाका मांडवचें गी, ताचे कडेन मागचें गी, हाचे कडेन मागचें गी. आमकां टेन्शन जाता नेंगी, खंयसर वेचें, कोण आमकां बरें करतलो. पूण पळय, हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देव एकलोच, देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देखून आज तो आमकां आसा, मध्यस्थ जावन तो आसा. आमच्यो गरजो तो जाणा. हांगासर आमी खंयच्या उद्देशान आमी येता ताका सगळें कळीत आसा, आमचे कश्ट ताका कळीत आसात. देखूनच पळया, आमी हो विश्वास आमी दवरी जाय. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, ताणें आमकां नितीवंत केलां. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 1. रोमन्स चॅप्टर 5 verse 1. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता. आतां देवा थंय आमी कशें जियेता? शांतीन जियेता, समाधान आमी जियेता. देखून भावार्थ दवरल्या वरवीं, त्या जेजूचेर विश्वास दवरल्या वरवीं नेंगी आजी आमी आयकलें नेंगी सकाळीं आमी अर्गां दिता आसतना फादर जेरी तांणी आमकां सांगलें नेंगी आज आमी शांतीन जियेता, समाधानान जियेता. त्या जेजूक आमी वळख काडल्या वरवीं समाधानान आमी जियेता. देखूनच पळया,
आमी समाधानान जियेता शांतीन आमी जियेता आज कोणागे शांती ना जाल्यार जेजूचेर विश्वास दवरा जेजूचेर बावर्त दवरा तुमकां शांती समाधान मेळटा जेजू शांती समाधान दिता जिवंत जेजू सांगले पयले उतार येस शांती तुमकां समाधान तुमकां देखून समाधानान आमी जियेता शांतीन आमी जियोंक जाय देखून जेजू बापा लागीं विनंती करता कित्याक तो ससनाक जियेता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 7 वळू 20 आनी 5 हिब्रूज चॅप्टर 7 वर्स 25 तशें आसतना आपणा मरिफा देवाक लागीं सरतल्यांक सर्व काळी तारण दिवंक तो शकता कारण तांचे खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता सर काळी तारण दिवंक शकता नेंगी देवाचें उतर कितें सांगता परत्यान ऐका तशें आसतना आपणा मरिफात देवाक लागीं सरतल्यांक सर काळी तारण दिवंक तो शकता सर काळी तारण दिवंक शकता नेंगी एका वेळार जेजूचे शिष्य दोनीर आशिल्ले ते न्हिदोन आशिल्ले नेंगी त्या जाल्यार तांकां तारण आशिल्लें ते जाल्यार ते भियाण आशिल्ले म्हळ्यार ते उठल्या वेळार नेंगी जेजू स्वामी आमी बुडटा आमकां बचाव कर म्हणटा आसतना त्या जाल्यार जेजू उठलो कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी आमच्या जिणेंत आमी थोडे फावटी न्हिदोन पडटा म्हळ्यार कुडींत मात्र न्ही अत्म्यात आमी न्हिदोन पडटा आमकां कोण तारण करता कोण आमकां विनंती करता कोण आमकां राखता कोण आमकां सांबाळटा म्हणून आमी चिंतून आसता पूण सर सर वेळार जेजू बापा लागीं विनंती करता कित्याक तो ससनाक जियेता ससनीक बाप तो जावन आसा श्रेष्ठ येजक तो जावन आसा सर्व प्रास्त वर्त तो जावन आसा ताची विनवणी बळादीक जावन आसा ताची सकत बळादीक जावन आसा देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी गरजे आखांत वेळार आमी कोणाक लागीं सरचे नेंगी म्हाका गरज आयली म्हाका कश्ट आयले म्हाका नश्ट आयले कोणाक हांवें सांगचें म्हणून आमी चिंतून आसता पूण देवाचें उतर आमकां सांगता हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 16 हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 16 तर गरजे आखांतच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया तर गरजे आखांत वेळार आमकां आदार मेळचे खातीर धैर्यान देवाचे कृपे सिंहासनाक आमी लागीं सरया ते कृपेचें सिंहासन जावन आसा जेजू नेंगी कृपे वयर कृपा ताच्या लागीं आसा देखून ताका आमी लागीं सरा जाय गरजे आखांत वेळार कसलेय ते आखांत आयल्यार नेंगी ह्या संवसारांत आसतना आखांत आसात गी नात आखांत आसात केदला कितें जाता म्हूण कळीत ना नेंगी फाटल्या दिसांनी आमी आयकलां नेंगी त्या मुंबय शारांत कितें जालें व्हडलें एक कितें म्हणटात बॅनर व्हडलें तें पडोवन धडलकण पडोवन थोडे जाण थंयच मेले गेले केदला कितें जाता कळीत ना देखूनच नेंगी हाच्या पयलीं आमी देवाचें उतर आयकलां शहरांत हाय तुका शहरा म्हणून शहरांत कितें जाता कळीत ना केदला विघ्ना केदला अनाहुत जातात कळीत ना देखूनच गरजे आखांत वेळार आमकां आदार दिवंक एक कृपेचें सिंहासन आसा त्या सिंहासनाक त्या जेजूक आमी लागीं सर जाय त्या जाल्यार ताचो आदार आमकां मेळटा कित्याक तो खरो देव मनीस जाल्लो खरो देव आजुनी आमकां सोडोवचो खरो देव तो आत्म्या रुपार आजुनी आमच्या सांगाता आसा जेजून सांगला न्ही जंय दोग वा एक म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा थंयसर तो आसा हांगासर जेजू आसा देखूनच पळया आमी ताच्या नांवान सांगाता मेळटा आसतना तो आमच्या सांगाता तो आसा देखूनच गरजे आखांत वेळार ताका आमी लागीं सरा जाय हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वळू 19 तावन 20 आनी 2 पर्यंत हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 19 to 22 तर भावा भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्नानांत भितर सरूंक आमकां पुर्तें धैर्य मेळटा जेजूच्या भोव पवित्र नांवा वरवीं ताच्या रक्ता वरवीं भितर सरूंक आमकां पुर्तें धैर्य मेळटा पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडल्या पडद्यांतल्यान उतरून वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें उगडल्या तो पडदो म्हणल्यार ताचीच कूड तो पडदो म्हणल्यार ताचीच कूड जेजू कुर्सार मरता आसतना तो पडदो कितें जालो वयर तावन सकयल पर्यंत उक्तो जालो म्हळ्यार ती वाट उक्ती जाली तूंय येसाक जालोय तूंय देवाचो भुरगो जालोय तूं योग्य जालोय ते भितर सरयेत त्या जेजूक तुवें लागीं सरयेत तूं योग्य जालोय पळया जेजून आमकां वाट उक्ती केली मुखार
ह्या शिवाय देवाचे घरचे कारभारपण चलोवंक एक वर्त याजक आमकां मेळ्ळा. देवाच्या घरचे कारभारपण चलोवंक एक वर्तो याजक आमकां मेळ्ळा. देखून कर्या काळजान आनी तीर भावार्थाचे कत्रेन आमचे गुण्यामकारी अंतस्करण नितळ कर्ण आनी आमच्यो कुडी नितळ उदकांत धुवन देवाक आमी लागीं सरया. देवाक लागीं सरतना कशें लागीं सरा जाय? मेले वस्तूर घालून मेलें घेवन आमी लागीं सरा जाय गे. नितळ काळजान नितळ कुडी नितळ मनान गे भावार्थांत बरवशांत आमी लागीं सरा जाय. देवाक लागीं सरतना जाय गी नाका गे म्हण लागीं सरचें न्ही. या कितें गी आज रितीर दवरल्या म्हण येवचें न्ही. या कितें गी म्हाका पवित्रत्व मेळटा जाल्यार मेळोवन दी म्हण येवचें न्ही. बगार तो खंडीत म्हाका दिला ताणें. त्या पवित्रत्म्या तो दिता ताचें उतर सत म्हणल्यार म्हाका मेळटा म्हणल्या पातयेन आमी लागीं सरा जाय. धैर्यान आमी लागीं सरा जाय. आमकां जेजून योग्य केलां. देखून पळया एक जिवी वाट सताची वाट ताणें आमकां उक्ती केल्या. जेजूक कुर्सार मारता आसतना त्या शिपायान भाल्यान ताचे खडवळ उक्ते केले. तक्षण वावले रगत आनी उदक ते वाडले आनी तक्षण थंयसर तो कुड्डो आसलो ताका दिश्टी मेल्ली. मात्रणी ताका एक जिवीत मेल्लें. ताका एक भरवसो मेल्लो. ताका एक भावार्थ मेल्लो. देखून आज पळया ताणें वाट उक्ती केली. आत्मीक जिविताची वाट ताणें उक्ती केली. सर्गींचे धार ताणें उक्तें केलें. हांवूच खरो देव म्हणून ताणें दाखोवन दिलें. मात्रणी ताणें आमकां सोडयलें. देखून तीस सोडवण तीस सुडका आमकां खरो देव जावन आसलो जेजू आमकां लाभोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.